नमस्कार. तुमचे मुखार दवरता फोंडें तालुक्याचें जिल्लो वार्तापत्र. बरोवपी दुर्गाप्रसाद पै, वाचपी स्नेहा नायक. हिंदू धर्मांत धर्मीक स्वातंत्र्य आसा आनी दरेकल्याक आपल्या आवडीच्या देवाची पुजा करपाक मेळटा. वायट प्रवृत्ती नश्ट करपा खातीर भक्ती मार्गान कडेन वळचें अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. बोरयेच्या साईबाबा मंदिराची नवी मूर्त स्थापन जाल्ल्याच्या 27व्या वर्सुकी सुवाळ्यांत ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. बोरयेचे साईबाबा सेवा मंडळ ट्रस्ट समाजाची सेवा करपी साईबाबा हांची परंपरा मुखार व्हरता. साईबाबा सेवा मंडळ ट्रस्ट सदांच समाजसेवा कार्यावळी चलयता आनी समाजांतल्या दरेक वर्गाक हाचो फायदो जाता अशें तांणी सांगलें. भक्ती वगर मुक्ती ना अशें म्हणटात, पूण शिक्षण नासतना व्यक्ती, कुटुंब आनी समाज फुडें वचूंक शकना. देखून दरेकल्यान शिक्षणाची जतनाय घेवप खूब गरजेचें अशें तांणी फुडें सांगलें. ह्या वेळार महोत्सवाचे कार्याध्यक्ष रुपेश रामनाथ खाशे देसाय, साईबाबा सेवा मंडळ ट्रस्टाचे उपाध्यक्ष मधु बोरकार, सचिव उमेश नारू नायक, कोषाध्यक्ष अमर शिरोडकार, बोरयेचे सरपंच जयेश बोरकार, उपसरपंच रश्मी नायक आनी हेर मानेस्त ताजेर आशिल्ले. ह्या वेळार स्वामी विवेकानंद विद्यालयाचे नुपूर आत्माराम देसाय आनी सोहा वसंत तेंडुलकार, प्रगती विद्यालयाचे अंशी अनिल बोरकार आनी श्रुती सुभाष तळेकार हांचो भोवमान ह्या वेळार जालो. साईबाबा देवस्थानांत भक्तांक जायतीं वर्सां सेवा दिवपी शालीक काशीनाथ शिरोडकार, रमाकांत श्रीपाद बोरकार, देविदास नोरू नायक आनी दिगंबर पांडुरंग नायक हांकां शाल श्रीफळ दिवन भोवमान केलो. गोंयचो हास्य सम्राट म्हणून नामना मेळिल्ले मनोहर भिंगी हांचोय ह्या निमतान शाल आनी मानचिन्न दिवन भोवमान केलो. कोषाध्यक्ष रुपेश देसाय हांणी कार्यावळीक येवकार दिलो आनी सचिव उमेश नायक हांणी प्रस्तावना आनी वर्सुकी नियाळ सादर केलो. सहकार क्षेत्रांत प्रामाणीकपणान काम करप म्हत्वाचें आनी सहकारी बँकां वरवीं रिणांचेर व्याजदर उणो आसूंक जाय अशें मत तांणी उक्तायलें. देशांतल्या आपमजत गटांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर केंद्र सरकारान वेगवेगळ्यो प्रकारच्यो अर्थीक मजत येवजण्यो सुरू केल्यात. फोंडेच्या TJSB बँकेचो फांटो राजदीप गॅलरिया फोंडें हांगासर तळमजल्याचेर स्थलांतरीत केला. ते कार्यावळींत ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. ह्या वेळार बँकेचे अध्यक्ष शरद गंगाल, उपाध्यक्ष वैभव सिंघवी, प्रवासी भारतीय आयुक्त नरेंद्र सावयकार, फोंडा पालिकेचे नगराध्यक्ष आनंद नायक, बँकेचे गोंय प्रादेशीक अधिकारी अरुण भट आनी वेवस्थापक संजय करमळकार हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार बँकेक गोंय सरकाराच्या सहकारी खात्याचो गोंयांत डिजिटल रुपांतर पुरस्कार भेटयलो. ह्या वेळार नरेंद्र सावयकार आनी आनंद नायक हांची उलोवपां जालीं. फोंडेच्या आदर्श सेवा फाउंडेशना वतीन मुफत भलायकी तपासणी शिबीर आनी दांतांच्या दुयेंसाची तपासणी शिबीर अंत्रुश नगर फोंडें हांगा आयोजीत केल्लें. ह्या शिबिराक डॉ मानसी राणी, डॉ संजना गांवकार हांणी भलायकी आनी दांतांची तपासणी केली. ह्या वेळार जाल्ल्या उक्तावण सुवाळ्यांत सोयरे म्हणून समाज वावुरपी दिपिका केरकार, तशेंच वैभव शेटये, रुपेश कोठारकर, रियाज अहमद, शिवराज हिरेमठ, तुषार पंडीत आनी आदर्श सेवा फाउंडेशनाचे आदर्श तोरसकार हाजीर आशिल्ले. शिबिरांत क्लिनिकल दांतांची तपासणी, शारिरीक तपासणी आनी बायला रोगांचेर मार्गदर्शन जालें. शिबिरांत सुमार 50 परस चड बायलांची तपासणी जाली. कलांगण 2024 ही कार्यावळ फोंडेच्या कामाक्षी उच्च माध्यमीक शाळेंत व्हडा उमेदीन मनयली. ह्या वेळार कामाक्षी शिक्षण संस्थेचे अध्यक्ष विनायक सदान नायक, वांगडी प्रकाश नायक, वरिष्ठ शिक्षक सुरेखा नायक, प्राचार्य परमेश्वर भट, विद्यार्थी फुडारी कुणाल नायक हे मंचाचेर हाजीर आशिल्ले. विद्यार्थी फुडारी कुणाल नायक हे माचयेर हाजीर आशिल्ले. विद्यार्थ्यांनी अभ्यासा वांगडाच हेर सांस्कृतीक कार्यावळींनी वांटो घेवचो. अभ्यासाक लागून भुरग्यांची बुद्धी वाडटा आनी सांस्कृतीक कार्यावळींक लागून भुरगीं शारिरीक नदरेन बळिश्ट जातात अशें उलोवप हे संस्थेचे अध्यक्ष विनायक सदान नायक हांणी केलें. प्राचार्य परमेश्वर भटान येवकार आनी प्रास्तावीक केलें. ह्या वेळार अंगादीप सिंग हाका मिस्टर कलांगण आनी साक्षी हिका मिस कलांगण म्हणून वेंचून काडली. कलांगण ट्रॉफी वाणिज्य विभागांतल्या 12वीच्या वर्गाक फावो जाली. समाजसेवक अमोक प्रकाश नायक हांणी देऊळवाडो बोरयेच्या गोपाळकृष्ण देवळाक फुलांची आनी सोबीतकाय वाडोवपी झाडां भेटयलीं. ह्या औपचारीक कार्यावळीक थळावे पंच वांगडी दत्तेश पारपती हाजीर आशिल्ले. देवळाक फुलां झाडां दिवप हो बेस बरो उपक्रम आसा अशें तांणी म्हणलें.
अमोघ नायक हांणी सुरू केल्लो हो उपक्रम जायत्या जाणांक अशे तरेचें काम करपाक प्रेरीत करतलो आनी फुडाराक हेर भक्त देवळाक अशे तरेचीं झाडां दितले अशें तांणी म्हळें। ह्या वेळार उलयतना अमोघ नायक हांणी गोपाळकृष्ण देवळांत ही ल्हानशी सेवा करपाची संद दिल्ल्या खातीर देवस्थान समितीचे उपकार मानले। ही फुलझाडां देवस्थान समितीचे पदाधिकारी साईश नायक हांचे कडेन तांणी सुपूर्द केलीं। इतल्यान हें वार्तापत्र हांगा सोंपता।